नमस्कार आमगल यूथ ऑफ GSB व्यूअर्सांक आज ही आमगल टसची डॉक्टर मनीषा PH कुडवा हांनी बेसिकली कुमटाचे बॉम्बेन एज्युकेट जालेले आनी आतां बँगलोरा सेटल जालेची हांगल विशीं आमी चड अर्थ करून घेवया. वेलकम डॉक्टर. नमस्कार यूथ ऑफ GSB मिगल कडच्यान पुरा जनाक व्यूअर्सांक आनी तुमगेल टीमाक मिगल कडच्यान नमस्कार. सो यूथ ऑफ GSB हांव मस्त आयकला तुमगेले इंटरव्यूज फेसबूक आनी ट्विटर आनी आमगेल घरकडे पुरा माय माव पुरा आनम्मा पुरा पळयताची तुमी तेर लाईव्ह पुरा. सो आय एम व्हेरी प्राऊड अँड ऑनर्ड तुमी कन्सिडर केलें म्हाका हांगा ह्या प्रोग्रामांत येवच्याक. तुमगल तसल व्यूअर्स आशिल्ले मिताची आवर चॅनल इज डुईंग वेल आनी पर्पज ऑफ आमगेल लाईव्ह करचे इज बेंगलोरा बशिल्ले बॉम्बे बशिल्ले भायर गांव आशिल्ले ना पळोवन न्हू आमगेल फेस्टिवल्स पळोवका कशें जाता तसो म्हणून तांचे खातीर आमी ते केलेले. तुमी पळोवन न्हू ते आनंद पडटा म्हणून जाल्यार मस्त युथांक हांव पळयला तुमी मस्त एनकरेज करताची तांकां. मिगेले कजिन आल्दू एक फर्स्ट टायम CA जाल्ले ते यूथ ऑफ GSB आयिल्ले. सो त्या पळोवन मस्त खुशी जाता. सो यंगस्टर्स आर तांकां एक प्लॅटफॉर्म वयर येवच्याक आनी कम्युनिटी एक म्हळ्यार पुराजन वटू आसच्याक एक कनेक्ट करूंक तुमी एक वे दिला. सो तुमकां थँक्स मस्त. आमगेल व्यूअर्सांक आनीक विशय सांगू इश्ट पडटा. हांनी आमगेले सुधीर कुडव मामाले धर्मपत्नी सुधीर कुडव मामाला आमी जस्ट थोडे दीस फुडें स्टार्स ऑफ GSB तांगेले इंटरव्यू पोस्ट केलेले. तांणी मॅनेजिंग डायरेक्टर ॲक्सेंच्युअर जावन आसाची. So two different professions, two different careers, but both gelling well together. Yes, okay. So तुमगेले जर्नी तुमी कुमटाची बॉम्बेंत एज्युकेट जाला म्हणले मागीर आतां बँगलोर येवन आय कॅन अंडरस्टँड बॉम्बे टू बँगलोर सुधीर कडो मामांग आसा. सो can you share us some moments? आन एक्चुअली कुमटा बॉर्न जालेलो बट आनूय बॉम्बेन तू सेटल जालेलो. अम्माय मिगेली बॉर्न एंड ब्रॉट अप इन मुंबई ओनली फ्रॉम माटुंगा दादर शिवाजी पार्क. मिगेले एक्चुअली बर्थ बॉम्बेन तुची विलेपार्ले. सो विलेपार्ले तंतूची थंयची होड जावन मिगेले स्कूलिंग पुरा पार्ले टिलक विद्यालय थंय जालेले आनी मागीर पार्ला कॉलेजा शिकून मागीर मिगेले MBBS जालेले बॉम्बे सेंट्रल नायर हॉस्पिटलांतू म्युनिसिपालिटी थंय शिकून जातरी मागीर मिगेल पोस्ट ग्रॅज्युएशन हांगा बॉम्बे बेंगलोरांतू DNB म्हण डिप्लोमॅट ऑफ नॅशनल बोर्ड म्हणून आमी हांगा केल्लेले ते वाळडीक जातरी केल्लेले. सो ताज नंतरी आय डीड माय फेलोशीप इन न्यूनेटॉलॉजी. सो प्रेझेंटली हांव हेड ऑफ न्यूनेटल डिपार्टमेंट नवजात शिशु चिकित्सा विभागा म्हणटा पळय म्हळ्यार सान प्रिमॅच्युअर चेडूं जालेले. सो आय हेड अ डिपार्टमेंट हियर न्यूनेटल इंटेन्सिव्ह केअर युनिट इन ओवम हॉस्पिटल बनशंकरी बेंगलोर. सो ते फेलोशीप कोण जातरी. सो फेलोशीप हांव हांगा गव्हर्मेंट कॉलेज हांगा इंदिरा गांधी इन्स्टिट्यूट ऑफ चायल्ड हेल्थ म्हणून आसा थंय हांव फेलोशीप केलेले. अँड त्या एक सांगचे कसं म्हळ्यार त्या पुरा तिन्नी चेडूं जात्तर केलेले. सो दॅट वॉज अ कॉमा म्हणटा पळय. सो बट दॅट वॉज अ डिफिकल्ट बट लायफ चेंजींग डिसिजन. सो तशी जर्नी. सो बॉर्न अँड ब्रॉट अप इन मुंबई जाल्यार आय एम हार्ड कोर मुंबईट बट आतां बेंगलोरा शिफ्ट जावन इट इज ऑलमोस्ट बींग 20 years. सो ऑल द कलिग्स एवरीथींग कॉन्टॅक्ट्स हांगा शिकिल्ले जावन आय एम कायंड ऑफ सेटल्ड इन बेंगलोर एज वेल. But I like the point that you said hardcore Mumbaiite. So once a Mumbaiite is always a Mumbaiite. Yes. Okay. सो तशी शिकिली हांव मुंबईन तुची. सो फ्रेंड्स थंयशी पुरा थंयची मुंबईन तू आशिल्ले. बेंगलोरान तू वाळडीक जावन सुधीर कुडवा मिगेल बामणू. सो कारकळ मिगेले माय मावल गांव. सो मागीर आमी बेंगलोरा शिफ्ट जातरी द मेजर हर्डल तू मिंगूची म्हळ्यार कन्नड गोतना आशिल्लें बिकॉज हांव शिकिली मुंबईन तू आमचे गेले मराठी आनी अदर लँग्वेज बट आमगेल प्रोफेशनाक मेन कसं म्हणा आमकां वी शूड नो द लोकल लँग्वेज. बट कसं म्हणा आन कुमटा आशिल्ले निमित्त कन्नड थोडे मिगेल आयकपडता अर्थ जाता आशिल्ले अँड इट्स अ इजी लँग्वेज टू अंडरस्टँड. सो हांगे तर शिकूंक मस्त कश्ट जायनी. आतां मिगेल पुराजन म्हणटाची मिगेल बामणाकिंत हांव लायक कन्नड उलयता म्हळ्यार आमगेल कनेक्ट इज मोर तशी म्हळ्यार उलोवची चड जाता फ्रिक्वेन्सी दो ग्रॅमॅटिकली एकदम परफेक्ट आशिना बट ॲटलिस्ट आमगेल प्रोफेशनाक कितली जावूं कापले तितले आमी
उलोवच्याक हें जाता. सो दॅट वॉज अ डिफिकल्ट पिरियड. बट देन फ्रेंड्स कलिग्स आनी घरकडची पुरा तशी शिकून मागीर ते उलोवच्याक, बिकॉज इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर आवर प्रोफेशन टू नो द लँग्वेज. तशी आमी पेशंटा वटू एक ट्रस्ट कनेक्ट बिल्ड करचें जाता. सो तशी सो MBBS नायरान तूं 5 years जातरी आमकां थंय वाडिया आनी मागीर KEM तूं इंटर्नशिपांनी आसता. सो थंय पुरा कोण जातरी 1 वर्सान हांगा येवन हांव डिप्लोमॅट ऑफ नॅशनल बोर्ड म्हणून हांगा एग्जाम्स पुरा दिल्ले. मागीर हांगाची मणिपालाचे एक बेंगलोर चिल्ड्रन्स हॉस्पिटल म्हणून आसा. सो थंय 3 वर्स आय डीड माय पिडियाट्रिक्स. सो चेडूवाल हांतू भितरी आय डीड माय पोस्ट ग्रॅज्युएशन. ताज्या हांव 2 वर्स आय वर्कड इन अ क्लिनीक आनी आय डीड माय म्हळ्यार चेडूवांक हें करचें तशी पॉलिक्लिनिकांत काम केलें. आनी मागीर इंदिरा गांधी इन्स्टिट्यूट ऑफ चायल्ड हेल्थ म्हणून गव्हर्मेंटाचें एक आसा, थंय म्हाका एक सिनियर रेसिडेंट म्हणून काम मेळ्ळेलें. सो थंय 2 वर्स काम करतरी म्हाका रियलायज जालें की म्हाका ICUन तूं चड इंट्रस्ट आसा, की नॉर्मल अशी ताप वसय ते खांग की पळोवचें. बट मोर दॅन दॅट चॅलेंजींग आय फावंड दॅट इट वॉज ICU इज माय फोरे. सो तशी मागीर थंय हांव पोस्ट ग्रॅज्युएशन केलें. बट दॅट वॉज अ व्हेरी डिफिकल्ट डिसिजन बिकॉज इट्स अ 40 bedded ICU. आनी कशी म्हळ्यार सकाळी म्हळ्यार इट इज अ व्हेरी स्ट्रेनियस. आमी कसलें म्हळ्यार MBBS इटसेल्फ वाजूचें करचें इट्स नेवर एंडींग प्रोसेस. म्हळ्यार पुराय जन सेटल जाताची आमकां दिसता आमगेल चलत आसा म्हळ्यार इटील अबाउट 30 यू वील नॉट सेटल. तशी म्हळ्यार आनी कशी जनाल कशें आसता म्हळ्यार सिनियर कशी डॉक्टर पळय तशी तुमी चड फेमस जेवचे. आमी ज्युनियर शिकतना येवन कोरून वयर येतान पळय तेन्ना तितलें एक्सपोजर तुमकां गव्हर्मेंटा मात्र मेळचें. सो थंय ते शिकचे करचे आनी आस पळय. सो दॅट वॉज डिफिकल्ट बट ओवरऑल इट वॉज अ सॅटिस्फाईंग जर्नी. आय एम शुअर बिकॉज दीज आर सम ऑफ द टफ डिसिजन्स इन लाईफ. म्हळ्यार फर्स्ट ऑफ ऑल डॉक्टर जावचे, डॉक्टर जाले नंतर ICU तुवें चेडूवाल ICU. इट्स अ very niche you have carved out for yourself. No? So MBBS कशी म्हळ्यार मिगेल अम्माय एक्चुअली डॉक्टर बट शी इज अ PhD डॉक्टर. सी रुपारेल कॉलेजान तूं हेड ऑफ द डिपार्टमेंट ऑर्गेनिक केमिस्ट्री. सो अम्माके हांव म्हळ्यार फ्रॉम 40 years अम्मा पाची जनरली मुंबईन तुमी पळयला पुराय जन काम करताची. एवरीबडी वर्क्स. सो इट्स सो यू हॅव सीन होड जेतना आमी पळयला की आमगेल घरकडची पुरा कोरूनय त्यांनी पुराय म्हळ्यार म्हाका एक दिवस अशी उडगास अम्मान घरकडची म्हळ्यार पुरा फेस्टिवला कसं करता ते कोरूनय शी हॅज वर्कड फॉर 40 years ऑफ सर्वीस शी हॅड. सो त्या पळयतना आमी तशी ग्रो जाताची की पुरा यू कॅन हॅव दॅट फॅमिली वर्क बॅलन्स. सो त्यावे कोरून आनी म्हाका अशी दिसन उडगास ना की अम्मान आमकां केन्नाय कशी टायम दिनी जेव्हा आमकां केन्ना जावका. सो दे वर ऑलवेज अवेलेबल बट स्टील दे वर वर्किंग. सो तशी पळयतना अम्मा इज अ टीचर जावन म्हाका सांज दाखून कशी म्हळ्यार टीचर जावका म्हणून एक मन आशिल्लें. टीचर मागीर कशी हळूहळू जाताना डॉक्टर जावका म्हणून एक म्हळ्यार बायो मस्त प्रीत आशिल्लें. तशी डॉक्टर जावका म्हणून एक मस्त हें आशिल्लें. मागीर कशें म्हळ्यार अम्मान व्हड जातना सांगिल्लें तेन्ना कशें म्हळ्यार म्युन्सिपालिटी मेळ्ळा मात्र डॉक्टर आवचे प्रायवेटा घाल तिसली येना. सो त्या एक आसतना कशी म्हळ्यार तुमकां हें येता की म्युन्सिपालिटी मेळ्ळा लायक मार्क काडला मात्र तुमकां म्युन्सिपालिटी मेळटा एडमिशन ना जाल्यार मेळना. सो 4 कॉलेजीस तुमकां गोत आसा KEM JJ नायर आनी सायना. ह्या 4 तूं मेळ्ळा मात्र एडमिशन ना जाल्यार विंगड कसलें कर तूं म्हणून. सो तशी जावन एक्चुअली म्हाका 12th तूं मॅथ्सान चड मार्क आशिल्ले बायोकिंता. सो तशी जावन म्हगेले PCM स्कोर वॉज मच हायर आनी तेन्ना MBBSचे एडमिशन थोडे डिले जालेले. सो अम्मान सांगून लायक मार्क तूं काडला तूं पळय इंजिनियरिंगा वचून वग्गी सेटल जाता. आनी अम्मा म्हणून मस्त जनान सांगली तेन्ना. मन मात्र म्हाका एक आशिल्लें म्हळ्यार कशें म्हळ्यार म्हाका डॉक्टर जावका म्हूण. मागीर कशी घरकड बसची बदला 1 वर्स 1 म्हयनो वचून पळोवया म्हूण. तशी 1 म्हयनो हांव इंजिनियरिंगा हांव फस्ट त्या कॉलेजान तूं फस्ट एडमिशन घेतलें म्हळ्यार म्हगेले स्कोर मस्त हाय आशिल्ले. मात 1 म्हयनो वचून कसं कळ्ळें म्हळ्यार हें म्हाका करूं ना. सो 1 म्हयनो वचून अम्मा सांगली हांव की हांव तूं सांगिल्लें उतराक हांव चमकली बट दीस इज नॉट समथींग वीच आय वॉन्ट टू डू फॉर माय लायफ. सो तशी जावन मागीर एडमिशन जातरी देवालाजेन मेळ्ळें म्युन्सिपालिटीन तुजी. बट मस्त हार्ड वर्क आसा. आमी डे स्कॉलर आशिल्ले निमित्त ट्रॅव्हल कोरून तेव्हा मुंबई लोकलान तूं बॉम्बे सेंट्रल कोरून येवन मागीर ऑलमोस्ट
ऑलमोस्ट 5 to 6 years वज्जू न्हू बट दॅट इज अ डिफरंट ऑल टुगेदर म्हळ्यार तुमी सांगचे आमी लोकलांतूय वज्जूच आशिल्ले बैसून आनी कितली की पटी म्हाका उडगास आसा आमी फ्रेंड्स पुरा ते बोन्स आनी घेवन वचचे ते करता मस्त जनान बैशिल कडेन तुमी कसंय हें पुरा काणू करताची वाजिताची मागीर तांकां म्हणचे न्हू वी आर MBBS स्टुडंट्स आम 5 एग्जाम आसा जाय सो दॅट इज अ व्हेरी सोशल एनवायरमेंट इन बॉम्बे लोकल सो विच आय मिस एक्चुअली बॉम्बे इज दॅट वे एन अमेझिंग प्लेस सेवा मंडळ गणपती आनी वच्चे वय सो केन्नाय हें जाता तरी आमगेले घरकड पार्लांतूची मस्त गणपती आसा आमगेले घरकड आमी गेले नाले म्हणटा ते गणपती आशिल्लो 5 दिसाचो पयलीं 1.5 दिसाचो मागीर सो त्या जाता तर मागीर मागीर 1 दिवस उरला गणपती आमगेले किंग सर्कल वडाळा ते पुरा पळोवचे सो ते एक प्रोग्राम पुरा जाण वोटू वच्चे सो दॅट इज द गणपती इज इट्स लायक अ फेस्टिवल इन मुंबई इट इज अमेझिंग मुंबई त्या गणपती विशीं ते कसं कारणीक म्हूण गोतना बट गणपती म्हळ्यार एक खंडापट अट्रॅक्शन म्हगेल दोनी धुव ती आमी बॉम्बे आसतना गेलेली तिका खंयची देव इश्ट म्हूण म्हणल्यार गणपती म्हणून सूर करते सो आय थिंक इट्स इन द एअर सो तशी MBBS थंय जातरी तेन्ना एक असेल म्हळ्यार डॉक्टर जाले मागीर मनान तूं एक ते आशिल्लें की टीचर हे जावका सो मनाक कसं आशिल्लें म्हळ्यार डॉक्टर जावन टीचर जावयता सो तशी म्हणू मागीर हें जातरी 2 हांतू आशिल्ले एक आयदर गायनॅक करका जावं पिडियाट्रिक्स करका म्हणू सो ते आमकां इंटर्नशीप मागीर शिकतान पळय गव्हर्मेंटान तूं देन एक्चुअली कळटा तुमकां खंयच्यान तूं मस्त इंट्रस्ट आसा सो चेडूआ विशयी मस्त हें आशिल्लें हें करका म्हणून सो तशी मागीर पिडियाट्रिक्स लायक जालें सो मागीर 3 वर्स पिडियाट्रिक्सान तूं पोस्ट ग्रॅज्युएशन कोर न्हू जातरी मागीर ते गव्हर्मेंटान तूं काम कोर न्हू मागीर एक हें आयलें की ना ICUन तूं काम करता इट्स इज व्हेरी चॅलेंजींग म्हणून अनेक कशें म्हळ्यार व्हडलीक जात्तर हांव हें केल्लेलें सो फॅमिली सपोर्ट वॉज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट विदाउट देम आय वुडंट से दॅट हांव आतां खंय पावलां पळय ते जावचें साध्य ना आशिल्लें पोस्ट ग्रॅज्युएट जातरी म्हाका म्हगेल फर्स्ट चेल्लो जालेलो सो म्हाका मालगड चेल्लो मागीर ट्विन्स एक्चुली एक चेल्लो एक चेल्ली सो इट्स अ बिग फॅमिली एंड ह्या करियर करका जाल्यार फॅमिली कोर न्हू करका जाल्यार द फॅमिली सपोर्ट वॉज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी आय एम प्राऊड टू से दॅट माय इन-लॉज एंड माय पेरेंट्स बोथ हॅव अन हजबंड डेफिनेटली फर्स्ट हजबंड सो तांणी पुरा जनान म्हळ्यार विदाउट हेजिटेशन दे हॅव ऑल सपोर्टेड अस म्हळ्यार एज अ फॅमिली सो अम्मा रिटायरमेंट जातरी ट्विन्स तांणी येवन रब्बिलेची आमगेले वोटूची हांगा आनी तांणी पळयले आनी तांणी केन्ना जायना तांणी बॉम्बे जम्प केलें तेन्ना मायमावन येवन राबलेलशी सो कसलें म्हणचे एक चेडू 2 तिन्नी चेडू हांव पळोवचे इट इज नॉट इजी म्हळ्यार बाकी कामां पुरा तुमी दवरला सुपरविजन ऑल्सो इट इज सो इम्पॉर्टंट बट एक कसं म्हळ्यार हांव चेडूवाले डॉक्टर आशिल्ली निमित्त एक हेल्थाच ती पळोवन घेता म्हूण तांकां एक कॉन्फिडन्स घरकर धैर्य आशिल्लें सो तशी आशिल्लें सो तशी जावन तांकां बद्दल हांव सांगता तुमकां हॅट्स ऑफ कोणाक मेडिकल एक करका आनी फूल टायम करियर करका जाल्यार घरकट सपोर्ट ना जाल्यार आमी पळय आमगेले एक मनसून हांगा एक काम करका जाल्यार घरकट टेंशन आसता रे हां चेडू कसं करताची तशें आसल्यार देन यू कॅनॉट गिव 100% देन इट इज हाफ हार्टेड सो त्या एक टेंशन ना आशिल्लें की आमगेल किंत चेड आमगेल आनम्मा मायमाव चंदुकोन चेडू हांव पळयता म्हण ते एक कॉन्फिडन्स आशिल्लें सो तशी जावन it was easy to carry take the decision अनेक कसं म्हळ्यार MBBS जातरी एक आशिल्लें ऑफर की USA वच्चा USA करियर करची म्हळ्यार थंय शिकयता तें आमगेलें MBBS जालें मात्र सो पोस्ट ग्रॅज्युएशन आय कूड हॅव डन इट हियर ऑल्सो ऑर इन US ऑल्सो सो ते एक ऑप्शन आशिल्लें सो तेन्ना एक मनात दिशिल्लें कसं म्हळ्यार कसलें म्हणाची मेरा भारत महान हांगा राबून आमगेल जना खातीर एक करया म्हूण एक हें आशिल्लें रिट्रोस्पेक्टिवली म्हगेल मस्त फ्रेंड्स जमकलेची UK US तेन्ना शिकताना दिसता आशिल्लें ओ वचका आशिल्लें हांवें थोडें शिकून येवका आशिल्लें की म्हणून बट ओवर द टायम आय थिंक सो लास्ट 15-20 years when I look back now I think so I did the right decision and because of that maybe हांगा म्हाका पुरा म्हळ्यार म्हगेल कसलें जावं फेलोशीप जावं सुपर स्पेशलायझेशन जावं हांगा कोर न्हू म्हाका ते खंयचे नमुना सपोर्ट मेळ्ळो पळय आय डोंट नो मे बी थंय मेळटा आशिल्लें की ना म्हणून डिफिकल्ट आशिल्लें आनी एक कसलें म्हणल्यार आमगेल जना खातीर एक काम करचें म्हणून एक ते एक सॅटिस्फॅक्शन आनी सूख आसा पळय ते आय फील इट इज व्हेरी सॅटिस्फायींग नाव सो लुकींग बॅक आय थिंक सो हांव मेल बामणा वी बोथ मेड अ रायट डिसिजन टू स्टे बॅक हियर सो that's very good. Coming
तुमगेले अचीवमेंट्स वन अचीवमेंट आय अंडरस्टँड मॅनेजिंग फॅमिली अँड युअर जॉब टुडे वी ऑल वेंट थ्रू दिस कोविड सिच्युएशन इंडियान आणि चेडवाल विशयार मस्त कन्सर्न्स आसा मस्त आमगेले व्ह्युअर्सांक काही क्वेश्चन्स आसतले त्या विशयारी कसले म्हळ्यार होड्डांक वॅक्सीन आसा चेडवांक वॅक्सीन ना आनी मध्य चेडवाल विशयारी ते ऑक्सिजन शॉर्टेजींनी आसतना चेडवांक कशें पळोवन घेवचें वॅक्सीन ना तांकां पळोवन घेवची कशी तांगेल इश्यूज कसून पुरो येवचे पुरो ताजे बगे आमकां तुमी थोडे शेअर करीत वय ते कोविडा विशयी येईल हांव येता ताजे पुढे एक विशय सांगचिसले एक इन्सिडंट म्हाका सांगच्या विसरले ते फेलोशिपा विशयी सांगतना फेलोशीप हांव जेन्ना सुपर स्पेशलायझेशन म्हणटा पळय न्यूनेटल इंटेन्सिव्ह केअर हांव हें करचेशिल्लें त्या करची मुगेले इंटरव्यून तूं हांव एक्चुअली फर्स्ट आयली बट त्या करचे आय रिमेंबर इट वॉज ऑन 28 डिसेंबर मुगेलो इंटरव्यू आशिल्लो आनी 25 डिसेंबराक मुगेले तेन्ना सांज चेडवांक 1.5 years तितलेची आणि तेन्ना ताका जोर सैती खांक जावन न्हू ताका एक्चुअली एडमिट केलेले 3 दिवस हॉस्पिटलांत तूं आनी ताका 25th घरकड हाडलेले मात्र समजावन तो आनी घरकड आयिल्लो मात्र सो 28th मुगेलो इंटरव्यू जाल्लो हांव पास जालें म्हूण कळ्ळें सो वच्चाक म्हाका धैर्य जायनी हांव लेखली कशी म्हळ्यार कशी करची म्हळ्यार 1 वर्स आसा सुपर स्पेशलायझेशन चेडूं 3 न्ही अम्मा माय जेल्लारी कशी पळयतात आनी 3 चेडूं पळोवन घेवका आनी म्हालगडोय मस्त व्हड नाशिल्लो तो एक 4.5 वर्सां हांक 1.5 वर्स दोगांकी आनी हाक कांय न जावन घरकड आयला मात्र हांव फस्टा जॉयन जावका तेन्ना एक नमून मस्त डायलेमा जालेले म्हळ्यार एक मन आशिल्लें की जायच ना हें मे बी मुखार सुया हें आत्तां हांव कन्सिडर करचें सम न्ही हें सो त्या वेळार हांव सांगका मेलबामून सुधीर कुडवा अम्मा माय पुरायजन वट्टू एक रॉक सॉलिडशी राबली मुगेल म्हाकशी की जॉयन जा कांय जायना फस्ट जॉयन जा तूं 1 वर्स न्हय पळोवया 1 म्हयनो जॉयन जावन पळय जायनी जाल्यार जायनी आमकां मॅनेज करच्याक आमी जाल्यार तूं वापस यो सो मेळ्ळेली पोजिशन सोडू पळय मागीर दिसच्याना ज्यो मोकार जाता तुका ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळेली बट यू डिंट आज त्या डिसिजन हांव घेतिल्ले निमित्त आय कॅन से दॅट आय एम हेडिंग दीस न्यूनेटल इंटेन्सिव्ह केअर बट त्या वेळार म्हाका एक दिशिल्लें ना की हांव करची समने हांव सोडून वचची ह्या चेडवांक सान आसा ती बट तेन्ना त्यांनी 3 जण राबून अशी सपोर्ट दिला की आय एक्चुअली आय एम व्हेरी व्हेरी नो ऑब्लायज अँड ऑनर्ड अँड एक्चुअली देवाक हें सांगता की अशी फॅमिली दिल्ली तूं म्हाका की म्हाका तशी तांणी राबले मुगेल म्हाकशी आनी सांगली की वस मुखार कर तूं जायना जाल्यार पळोवया मागीर ते 1 म्हयनो 2 म्हयने कशें जालें 3 म्हयने कशें जालें म्हूण कळ्ळी त्या म्हळ्यार एक सांगची कशी म्हळ्यार फेलोशिपांत कशी आशिल्ली म्हळ्यार इट इज अ 40 बेडेड NICU म्हळ्यार 40 चेडूं आसताची एक पटी आनी कंटिन्युअस एडमिशन्स आसता आमी सकाळ 9 गंट्या गेल्यार नेक्स्ट डे 5 गंट्या येवचे म्हळ्यार तुमी आलोचन करायची इट इज अ 36 hours ॲट अ स्ट्रेच ड्युटी आनी तशी म्हाका 9 ड्युटीज आसताशिल्ली 9 ड्युटीज पर मंथ सो तशें आसतना हांव आज गेल्यार नेक्स्ट डे रात्री पळोवचें आनी आमी रात्री थंय न्हिदोवचे ऑलमोस्ट अबाउट 3 to 4 hours सो तशी येतर फस्ट आमी घरकड येतर पळय आमकां आमी टायर्ड जावन आसताची मागीर चेडूं हांव पळोवचें इट वॉज व्हेरी व्हेरी डिफिकल्ट बट म्हाका आनीक उडगास आसा हांव केन्नाय मुगेल ड्युटी जावन घरकड येता आसतना माय जेवा अम्मा फस्ट निमगीत आशिल्ली तूं जेवला हांवें सो दॅट इट सेल्फ वॉज सो कम्फर्टींग कळ्ळें सो दॅट वॉज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी त्या तितली कोण जातरी म्हळ्यार ते 9 ड्युटीज कोर न्हू आय हॅव टू गिव द क्रेडीट टू माय फ्रेंड्स ऑल्सो आनी मुगेल टिचर्स ऑल्सो आनी कलिग्स ऑल्सो की केन्नाय चेडूं हांव कसले काय ना आसताली हांव ड्युटी आसताली तांणी म्हाका 2-2 घंटे आमी पळोवन घेता तूं वचून यो चेडूं हांव पळोवन यो म्हण तशी सोडला सो देर वॉज ऑलवेज कसं म्हणटाचे कॅमेराडी एक तांणी म्हळ्यार हेल्प करची नेचर की हां तूं पळोवन यो मागीर तूं ड्युटीर यो व्हडना तें दळतें हांव तुगेलें पळोवन घेता म्हूण अदरवायज कशें म्हळ्यार तें 40 बेडेड ICU आसतना कंटिन्युअस थंय हितून बसच्याक तेवो टायम आसा रात्री 1-2 घंटे न्हीद मेळ्ळ्यार व्हड विशय बट तशी आमी काम केलेलें निमित्त कसं जाता म्हळ्यार आत्तां दिसता आत्तां खंयचेय आमी एनी कायंड ऑफ बेबी serious कसले असल्यार we have the confidence to manage by ourselves but that 1 year was very very challenging wonderful to hear this तशी that background on हांव कोविडा विशीं वता की when you have worked in such situations पळय then कसं जाता म्हळ्यार कोविड was new for everybody म्हळ्यार even for doctors for us to understand
इट वॉज इट्स अ न्यू व्हायरस ताजी कसं जाता कसं कळच्या का आमकां ऑलमोस्ट अबाउट इट टूक अबाउट 6 months टू आनी बिकॉज इट स्टार्टेड इन सम अदर कंट्री आय वूड से आमकां कळटान एटलिस्ट थोडे आमकां गोत्त आशिल्ले ताजे विशीं म्हळ्यार हांगा फस्ट सुरू जालेलो आशिल्लें जाल्यार द कायंड ऑफ पॉप्युलेशन वी हॅव आमकां तितले टायमय मेळना आशिल्ले इट स्टार्टेड इन सम डिफरंट कंट्री जावचें नाका आशिल्लें बट एटलिस्ट आमकां 3-4 म्हयन्यान येताना आमकां थोडे पूण आयडिया आशिल्ले कशी मॅनेज करीत कसं करीत बट फर्स्ट वेव वॉज लायक अ स्केअर कंप्लीट स्केअर म्हळ्यार आमकां म्हळ्यार सडनली देर वॉज कर्फ्यू यू आर एकदम नवेची म्हळ्यार एज अ डॉक्टर ऑल्सो एज अ इंडिविज्युअल आनी आमगेले घर कडेन कशी जाताली बिकॉज आय एम गेटींग एक्सपोज्ड सो कितली की आय नो पीपल हू हॅव स्टॉप प्रॅक्टिसींग म्हळ्यार तांणी सोडलें काम कितली की आमगेले नर्सिंग स्टाफ एवरीबडी लेफ्ट म्हळ्यार सडनली द हॉस्पिटल बिकेम अ लिटल लायक अ स्केलेटल स्टाफ बिकॉज पुरा जना भय तूं इतली काम करचे बदला जिवा भय तूं घरकड चेडूं आसात माय माव आसात पुरा एल्डर आसा ती तूं काम कर न्हू तूं कसं जाल्ला री तशी म्हूण एक भंय आशिल्लें तांतू भितर पळय एक जायना आमगेले जना खातीर आमी करना जाल्यार आनी कोण करता तशी म्हूण मागीर ते फस्टान तूं सुरू जालें मागीर कशें आशिल्लें म्हळ्यार आमकां BBMP दाखोवन एवरी मंथ देर वॉज अ सर्वे सो ऑलमोस्ट फॉर 3-4 months एवरी मंथ आमगेले RT-PCR जाता आशिल्लें म्हळ्यार BBMP येवन पुरा हेल्थ कॅर स्टाफाक करता आशिल्लें सो फस्ट वेवान तूं कशें म्हळ्यार एटलिस्ट खंय खंय थोडे गोत्त आशिल्ले जाता खंय जाता आसा बट एटलीस्ट द नंबर्स वेर तितली ना आशिल्ले द नंबर्स वेर लो एंड नवे आशिल्ले निमित्त ते आमकां ट्रिटमेंट कोळ न्हू मागीर सूर कोर न्हू कितली की जन हुशार जाल्ले बट कितली की जन म्हळ्यार ऑलमोस्ट ते पळय ऑक्सिजन जावन न्हू कितली की मिगेल कलिग्स आमकां गोत्त आशिल्ले कितली की हॉस्पिटलांत ऑलमोस्ट 1 म्हयने 2 म्हयने सो तांगेल पुरा ते आयकतान पळय भंय करचे सुरू जालें की आमी वचून करेत वे काम बट हुशार जाले बट दे स्टील गोईंग थ्रू ऑल दॅट यू नो दॅट सायड इफेक्ट आनी तांकां ते खांक की मागीर वीकनेस ते पुरा पळयताना आनी आमी म्हळ्यार पिडियाट्रिक्स जावन कसो जाता म्हळ्यार चेडूं कांय ना जाल्यार घरकड मस्त टेंशन जाता तांकां पळयना जाल्यार आमकां एक कसं फीवर कॉफ कोल्ड म्हाका पूड म्हणचे आशिल्ले साहित्य खांक ना समजतलें आतां एक कोणें शिंकला री पळय भंय करता आशिल्लें हांव तुमकां सांगता स्टेज म्हणूनच बट फस्ट वेवान तूं अशें आशिल्लें की आमी डॉक्टर्स काम करून येताना आमगेले वट्टू कोणें चमकुचें रेडी नाची म्हळ्यार भंय करता आमी वी आर कॅरियर्स ऑर वी आर गेटींग एक्सपोज्ड आमी गेले लिफ्टान तुज्यान येवची ना आशिल्लें असो म्हळ्यार तुमी वचाची आमी मागीर येताची मना मस्त बेजार जाता आशिल्लें बट तेन्ना कळटा आशिल्लें की तांकांय तितले भंय आसा आनी हांव भायर वता आसा हांव एक्सपोज जाता आसा घरकड येतरी आमगेल निमित्त आमगेल जनाक कसले जावचे ना जे चेडूं आसाची सिनियर्स आसा ती घरकडे आमगेल निमित्त तांकां कसले जावचे ना ते भंय आशिल्ले सो आनी ते PPE घालून एक काम करचें आसा पळय म्हळ्यार बद्दल सांगता इट इज व्हेरी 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 डिफिकल्ट डबल मास्क ताजे वयर येस शील्ड घालून जातरी त्यात नंतर आमी हांगा टेप घालयत आशिल्ले त्या म्हळ्यार आमी आपडूं नज ताका ते सकयल आयल्यार एक पडी आमकां श्वास की जाल्यार आमगेल ऑटोमॅटीक तो हात वता ते करू नज म्हणून हांगा एक घालचे प्लास्टर हांगा एक प्लास्टर घालचे मागीर ताजेर शील्ड घालचे ते मागीर ताजेर तो PPE फूल येता PPE घालून ते सॉक्स घालका आनी कशें म्हळ्यार ग्लव्ज घालका ग्लव्ज घालून तूं पेशंट पळयतरी अपास पुरा हें सॅनिटायज जावका म्हळ्यार स्टेथोस्कोप दाखोवन हें सॅनिटायज करचें तें चेंज जावका मागीर आनीक पेशंटां पेटोवचें आनी कशें म्हळ्यार खंयचेय पेशंट आमी गायडलायन कसं म्हळ्यार 10 मिनीट भितर पळोवन पेटोवका म्हळ्यार आमगेले एक्सपोजर तांगेले वट्टू चड जावचें ना मागीर उदक पिवचें ना इथे म्हळ्यार उदक पिवका लावन पुरा काडका आयिल्ले हॉस्पिटलांत तूं कितली वेळ आसा पळय तितली वेळ उदक पिवचें ना तुमी रेस्टरुमा वचचें ना सो दॅट इट सेल्फ वॉज एक नमून एक म्हळ्यार आतां आलोचन केल्यार भंय करता तरी हांव प्रायवेटान काम केलेलें गव्हर्मेंटान कितले जणांन काम केलां पळय तांकां सिरियसली हॅट्स ऑफ आनी सॅल्यूट म्हळ्यार तांगेले तेवे लोड वॉज मच हायर दॅन आमगेले तांगेल एक मे बी 10% आसचा पुरो बट एवरीबडी वॉज वर्किंग मागीर हांव डॉक्टर्सा म्हणा सिस्टर्सा दाखून तो वॉर्ड बॉय दाखून तो सिक्युरिटी दाखून तो ॲम्ब्युलन्सा हाडतल दाखून एवरीबडी हॅज वर्कड आनी तुमगेले तशें ऑर्गनायझेशनान मस्त जणांन काम केलां म्हळ्यार आमी मात्र म्हणून हांव सांगू जायना म्हळ्यार पुरा एवरीबडी केम टुगेदर अदरवायज इट वुडंट हॅव बीन इजी सो त्या still first wave was manageable second wave was it came like a tsunami म्हळ्यार it was like the total healthcare system collapsed बद्दल सांगचे जाल्यार आनी तेन्ना कशें जालें म्हळ्यार आमकां we had neonatal intensive care and तूं आमकां चेडूं कोविड पॉझिटिव्ह आयलीची बिकॉज द एंटायर फॅमिलीज गॉट affected आणि कशी जालें म्हळ्यार pregnant women also got affected so there was some data point which was saying number of beds were lesser
what was that? Can you हय सो त्या सेकंड वेवान तुका कसं जालें म्हळ्यार इट वॉज मोर इन्फेक्शियस स्ट्रेन लायक अ डेल्टा स्क्रीन सो कसं जालें म्हळ्यार एका जाला पुरा जना सो इट विल इन्फेक्ट अबाउट 10 to 15 people अराउंड सो एकल्या घरकड जाला पुरा जाताची तशी फॅमिलीज गॉट अफेक्टेड आनी तांतू कसं जालें म्हळ्यार तशी जाताना चेडूय अफेक्ट जाताची चेडू अफेक्ट जाताना प्रेग्नंट वुमन अफेक्ट जाल्याची लॅक्टेटिंग वुमन अफेक्ट जाल्याची सो तशी जाताना कसं चेडू अफेक्ट जाल्यार आमकां हांगा ICU फुल्ल जालें म्हळ्यार ICUन तूं येवच्या हें जालें तुमगेले क्वेश्चन आन्सर दिवका जाल्यार आमी डेटा पळयल्यार कशी म्हळ्यार 95% 90 to 95% still it was like 90% had a mild infection. About 5 to 10% required oxygenation and tantul 5% ICU जावका आशिल्ले. But आमगेल population is 130 crores. त्या 130 crores आचे even if you take 10% how much it will be? It will be 1.3 crores जातते. तितली manage करची तितली आमगेल healthcare capacity ना and because at the 1.3 crores तुमगेल एक पटी एक महिन्यात थोडे आयल्यार पुणी आमी मॅनेज एक पटी क्लस्टर्स आन तितले जन आयल्यार तुमी कशी मॅनेज करताची आतां बँगलोरान ऑलमोस्ट अबाउट 1500 बेड्स आशिल्ले ऑक्सिजन आशिल्ले सो नॉर्मली इट इज अंता न्ही हांव इन जनरल सांगता इट इज ICU बेड्स इन मागीर तांणी कोवीड केअर सेंटर्स आनी घालून चडयले ते बट तितले आसतना तुका सडनली लक्षांक गटले जन आयल्यार तूं कशी मॅनेज करता आमी कशी मॅनेज तितली आमी वी फोर्सी केला बट इतली येता म्हूण फोर्सी करनी कोणें सो तशी जावन ते खंयचेय म्हणटा पळय पॅन्डेमीक यू कॅनॉट कंप्लिटली सेव पीपल from increasing the infrastructure or healthcare or doctors or oxygen beds. It is the people's behavior which manages. So somehow everybody should have that responsibility that Miguel nimit vingar jana chauchanacha. So mak kasale jala हांव घरकड बसका हांव सम मास्क घालका सोशल डिस्टन्सिंग करका कॉफ एटिक्वेट्स फॉलो करका आत्त पुणी पुरा जन मास्क घालताची हे पुळ्ळी कालांत कसले काय ना जला मास्क घालारी दिसची कसं म्हणा ताका टीबी जला कितकी म्हणून आन मास्क घाला नो दॅट वॉज द मेंटॅलिटी आत्त पुणी चेंज जाला की हां म्हाका काय ना जला हांव मास्क घालका मिगेल निमित विंगड जना वच्चा नज सो तशी जावन द सेकंड वेव वॉज व्हेरी सिवियर आता कितले चेंज जाला म्हणा डिझायनर मॅचिंग मास्क येता सो या सो होय तशें जाला आतां वाळटी के पळयल्यार आमी पुरा डिझायनर मास्क न्ही आसताची ताजे वटू मेळटात मास्क सो इंटरेस्टिंग सो तशी ते सेकंड वेवान तूं कसं जालें म्हळ्यार आमकां वी वेर मॅनेजींग अ नॉर्मल ICU ऑफ चिल्ड्रन वेर प्रिमॅच्युअर बेबीज जाताची सो आमगेले जनरली आय मॅनेज अबाउट 600-700 ग्रामर्स आनी जात्तर कोणाक थोडे कसले प्रॉब्लेम जाल्यार तशी दॅट वॉज अवर नॉर्मल ICU बट सडनली इन सेकंड वेव वी हॅड लॉट ऑफ कोवीड पॉझिटिव्ह न्यू बॉर्न बेबीज अँड दोज हू आर बॉर्न अर्ली सो देन I cannot admit in a normal ICU because again कसं जाता म्हळ्यार हाजेन ताकवचे चान्स आनी पुरा जना टेन्शन सो मेक शिफ्ट तुमी म्हणची तशी आमी विदीन 48 hours वी स्टार्टेड अनदर ICU and within 48 hours तांतू कशी म्हळ्यार ऑलमोस्ट वी हॅड 20 admissions आनी कशें आशिल्लें म्हळ्यार तेन्ना स्टाफ म्हाका सोण वच्चा रेडी आशिल्ले म्हळ्यार मॅडम तुमी विंगड ICU सूर केला हांग इतले कोवीड पॉझिटिव्ह आमी कशी पळोवचे सो समहाव आय सेड म्हागेले कितले स्टाफ इज 50% सडन रेजिग्नेशन की इतले ICU कशी मॅनेज करा पुरा कोवीड पॉझिटिव्ह चिल्ड्रन आनी तेन्ना कशें आशिल्लें म्हळ्यार फॅमिली पॉझिटिव्ह सो चेडू मात्र आमगे लागी आन विंगड हॉस्पिटल एडमिट जाला अम्म विंगड हॉस्पिटल एडमिट जाला माय ग्रँडफादर चेल्डाक तुमगेले हंग बेड आसवे चेल्डू मात्र हंगा तशी एडमिट केलेले सो वन वॉज इन्फ्रास्ट्रक्चर मॅनेजिंग सेकंड वॉज स्टाफ क्रंच वन डे आय रिमेंबर दॅट आय कॉल्ड ऑल ऑफ देम अँड आय सेड थिंक इफ इट्स युअर चाइल्ड अशी सोण वतावे तुमी आम्ही पुरा प्रिकॉशन घेऊया तुमकां कसं जावका 12 hours हॉस्पिटलाच्यान सांगले तुमकां जेवण खाणं पुरा अवेलेबल ॲम्ब्युलन्स घरकड हाडच्या सोडच्या करताचे आमी बट वी नीड हँड्स मॅनेज कशें करचें सो तांणी वय म्हळ्यार घरकडची सोडच्या रेडी ना आशिल्ले तांगेले तुमी कसले ते रिस्क घेवचे सो आय रिमेंबर दॅट आय हॅव स्पोकन टू द फॅमिलीज
and told them that please don't tashi kor nakachi, we will try our best to safeguard our employees. Ma how ekli kaam kon bejan na ICU untu kashmala is always a team which works with all doctors, with all staff, with everybody, class 4 workers mak pura jan jaw kachi, then only I can run a ICU which is 20 bedded. And this is in addition to the another ICU. So kashishil malari first te ICU पळवनु मागीर येवनु पुरा ड्रेस चेंज करनु अपास PPE विंगड घालनु हांग वच्चे हे पळवचे आनी मागीर अपास येवचे आनी this is a hospital thing. हांव घरकडचे मागीर सांगता. This is हॉस्पिटलांतू. सो एक एक्सपिरियन्स सांगता, स्पेशली इन दॅट एप्रील मे जून म्हळ्यार कितली किती वी हॅव मेंटली ब्रेकडावन म्हळ्यार इमोशनली कशें जाता म्हळ्यार पूण कशें आतां कशें आसा म्हळ्यार ICU आमी ICU हांव राउंड्स करतरी देर इज अ रूम लायक दीस वेर वी टॉक टू द पेरंट्स अबाउट द बेबीज कंडिशन. आमी तांकां सांगताची अशें अशें जाला अशें अशें आसा आनी इतले दिवस जातले. सो दॅट्स अ नॉर्मल कावन्सिलींग. दिस इज द फर्स्ट टायम आय थिंक सो इन एप्रील मे जून वी डीड अ व्हिडिओ कावन्सिलींग. आनी कशें आशिल्लें म्हळ्यार पुरा चेडूं पळोवन जातरी आमी पुरा जाणां PPE घालून बसचे, व्हिडिओ ऑन करचे आनी कॉन्फरन्स कॉल, बिकॉज अम्म एक हॉस्पिटलांत आसता एडमीट आनी एक हॉस्पिटला एडमीट आसा, तांकां चेडूं दाखोवचे फोनार हें पळय आज तुगेलें चेडूं. एवरी डे सिस्टर्स यूज टू टेक व्हिडिओज ऑफ देयर चिल्ड्रन अँड सेंड टू द अम्मा आनू अम्म विंगड हॉस्पिटल. म्हाका समो उडगास आसा एक अम्म सीरियस जावन ती शिफा हॉस्पिटलाक म्हळ्यार खंय तुका बेड मेळटा म्हूण गोतना आनेकल आनू बन्नेरघट्टा हॉस्पिटलाक खंय की चेडूं मिगेल वट्टू तागेल आनम्मा घरकड क्वारंटाईन. सो आमी व्हिडिओ कावन्सिलींग करतना 5 नंबर दवरचे, ते 5 जाणां फोन करचे आनी मागीर चेडूं दाखोवचे. तांणी 4 जण पुरा म्हणचे तुमी चेडूं मा तांकां हांगा कोणेय नाची चेडूं मात्र आमगे लागीं. सो म्हणटाना मॅडम तुजी डॉक्टर तुजी आनम्मा तुजी पुरा हे चेडा एक पळोवन घे मिगेले म्हणून. आनी कसं म्हळ्यार तांणी येवचें जायना चेडा पळोवच्या. सो कशी जाता तशी म्हळ्यार 14 days चेडूं हुशार जातरी. बाय गॉड्स ग्रेस आय हॅव टू टेल यू दॅट ऑल द किड्स डीड व्हेरी वेल आनी मिगेल ऑल NICU किड्स हू हॅव हॅड कोवीड मस्त पुरा हुशार जाले. हांव मागीर तुमकां एक पिक्चर्स दाखयता. एक 1.5 म्हयने चेडूं आशिल्लें हांगा हॉस्पिटला हांगा मिगेल हातांत हांव पळयतना रडत म्हूण आयिल्लें तें ताका सॅच्युरेशन 70 आशिल्लें. हांव पळयतना अशी हात्ता घेवन हांव धांवला ताका ICU घालून ते 2 वीक लायफ सपोर्टार आशिल्ले. आज 9 म्हयने ताका आनम्मा आयलेले तांकां घेवन दाखोवच्याक पुरा हॉस्पिटला येवन दाखोवन ते सॅटिस्फॅक्शन एक आसा पळय तेन्ना काम केलेलें ते आय डोंट नो दॅट्स द ब्युटी ऑफ माय प्रोफेशन आय वूड से. सो एंड दिस ब्रिंग्स मी टू अ पॉइंट विच इज तुमगेल कॅरियरांतू तुमी एक डिसिजन घेतिल्लें तुमगेल 3 जण चेडूं पळोवचे की इतले जण चेडूं हांकां हेल्प करचे की. आय थिंक तुमगेल फॅमिली आनी तुमी एक डिसिजन घेतिल्लें सपोर्ट करून तुमकां एज्युकेशना सपोर्ट केलेलें दॅट हॅज पेड बॅक बाय you taking care of so many children today. Yes. Hats off to you and your family. Right. आणि मिगेल actually बामूण म्हणजे सुधीर कुडवा त्यांनी मस्त बिझी त्यांनी ही इज यू नो ही वर्क्स फॉर एक्सेंच्युअर बट कसं म्हळ्यार एकल्या प्रोफेशनाक रिस्पेक्ट. सो त्यांनी सॅटर्डे संडे घरकड आसताची. सो त्यांनी पळोवन घेता आशिल्लीची दॅट इज द कितली किचन म्हाका म्हणटाची तुमी डॉक्टरा वाडलीक कोण घेनी म्हणून तुमी इत्या इंजिनियर म्हणून तशी कसं जालें. हांव बदल सांगता इट इज आय थिंक सो इट इज द नेचर अँड द पर्सन वीच मॅटर्स द मोर दॅन द प्रोफेशन. यू डोंट मॅरी अ प्रोफेशन, you marry a person, right? Yeah. So I think I made a right decision. So it was definitely his support. And when आम्ही इतली critical काम करताना घर पळोवन घेवचे चेडूं हाका कसले आसता आनी चेडूं म्हाका दिसता कसं म्हळ्यार इन अ वे रिस्पॉन्सिबल जाताची when they see parents working like this, you know, तांकां एक नमून अशी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी येता की आमगे ल्हान अम्मा तितलें काम करता आसाची, यू नो. सो आनी एक कसं म्हळ्यार एक सांगचें कसं म्हळ्यार हांव म्हाका केन्नाय हॉस्पिटल हांव ICU हेड करता आशिल्लें केन्नाय हॉस्पिटला लागीं घर मी गेलें कित्याक म्हळ्यार कसलेय पटकन कसलेय इमर्जन्सी आसताली हांव वग्गी येवपाक जाता अँड देन देर इज नो टायम फॉर वीच माय हजबंड ट्रॅवल्स. सो तांगेले ऑफिस ऑलमोस्ट इज 2 hours. सो for a doctor to I think succeed doctor मात नाही the family sacrifices a lot. So त्या पुरा behind the curtains ते कळना ते but आमकां कळता ते because he travels 2 hours and he comes back 2 hours. आता कोविडा निमित्त work from home आसा but for so many years he has done that but that is because I can work to a place which is very near. So always आम्ही खंयची घर चेंज केला पळय ते मिगेल हॉस्पिटला लागीं आसूं तशी
It is very nice. तुमगेल priorities are clear and you are supporting each other to make it happen. सो Very तशी nice. जाऊन सो कोविडाचे त्या वेळात सांगची टू कंटिन्यू दॅट स्टोरी सो तेन्ना तशी आमी व्हिडिओ कावन्सिलींग करचे आशिल्ले सो इट वॉज व्हेरी हार्टनिंग म्हळ्यार ते व्हिडिओ कावन्सिलींग जात तर पळय आमकां एक एक पटी की कसो जाला हें खंयचे नमुने रोग आयला हो की आमकां कशी सांगका जाता आसा आनी म्हाका उडगास आसा आमी खंयचे चेडू हांगा एडमीट केले पुरा जनांका आमी व्हरून तांगेल घर कळपा वेळा तांकां येवचें जायना तांणी पुरा क्वॉरंटायन सो डिस्चार्ज करतना ते कसं म्हळ्यार एक ट्रस्ट तांकां ती तुमी आमगेल चेडू आमगेल डोर स्टेपार हाडून दिताची म्हणून आमी हॉस्पिटला व्हरून ताका लेबल घाल न्हू मिगेल सिस्टर वचूं न्हू कशी म्हळ्यार कितली की पटी आनम्मा घर कडेन एक मेड जेवो कोणें येव न्हू त्या चेडा घेव न्हू वचून दिवन येत आशिल्लें मागीर थंय देखून आमी व्हिडिओ कॉल मेळ्ळें न्हू चेडू तशी आमी घरकड डिस्चार्ज करेला म्हळ्यार ह्या आज वरान आमगे लायफान त्यो अशी आमी येवचें नाका बट दॅट वॉज व्हेरी व्हेरी हार्ट रेंचिंग आनीक एक इन्सिडंट सांगचे जाल्यार फस्ट वेवान तूं एक्चुली फस्ट वेवान कशें म्हळ्यार मस्त भंय आशिल्लें म्हळ्यार कोणें कोवीड म्हळ्यार पळय लागीं येवच्याके भंय कोवीड आसच्या पुरो म्हूण जाल्यार लागीं येवच्याके भंय अशी एक 31 वीक्स नॉर्मली 40 वीक्स प्रेग्नन्सी आसता 31 वीक्स जालेले ते मदराक सो शी येवन ती ब्रेथलेसनेस आशिल्ले एक्चुली ती कोवीड ना आशिल्लें आमी हांगा ते स्लायड टेस्ट करता नेगेटीव आशिल्ले बट कसं म्हळ्यार तेन्ना ते कन्फर्म जावपाक जाल्यार तुमकां ते 24 अवर्सा टेस्ट करता न्हू सो ती शी हॅड दॅट ब्रेथलेसनेस सो ब्रेथलेसनेस इज अ सिम्पटम ऑफ कसं तुमगेलें कोवीड आमगे लागीं सो दे वॉन्टेड टू गो टू अ डिफरंट हॉस्पिटल मात तांगेल एक्चुली तांणी हांगा येताना हांगा ती आयली हांगा तिगेल हॉस्पिटल एक्चुली विंगड कडेन बट तितली वच ते जायच ना म्हूण तांणी हांगा तिका हाडलें आमी तिका मागीर स्टॅबिलायज करून तिगेल BP आनी थोडे चड जालेले ते पुरो उण कोर न्हू 1 घंटा ती हांगा आशिल्ली 1 घंटे करून थंयच्या हॉस्पिटला फोन करून थंय तिगेल बेड रेडी जातरी तिका हांगा दाखून आमी आमगेल हॉस्पिटला आमगेल एम्ब्युलंसा आमगेल डॉक्टरा वटू तिका पेटयलेलें ते वत्ताना कसं जालेलें म्हळ्यार एक्चुली हांव गायनेकोलॉजिस्ट न्हय ते गायनेकान पळोवन पुरा ती पुरा रेडी करता आशिल्ली हांव थंय आशिल्ली म्हळ्यार कोणाय लागीं वच्चा भिताच तेन्ना कसं म्हळ्यार कोवीड आसच्या पुरकी बट आमी PPE घाल्ला ते हांव लागीं वतरी तीन म्हाका केलें हात धरिलो न्हू मॅडम कसलें जायना न्हू म्हाका तूं कसलें जायना भिवू नाका तुगेलें पुरा नेगेटीव आसता कसलें चेडा कसलें जायत म्हाका चेडू वगी 6.5 म्हयन्यार जावचें आस 31 वीक्स कसलें जायना हांव मातशी इंटेन्सीव केअर इंचार्ज मस्त पुरा चेडू अशी हुशार जाताची धैर्यार राब कसलें इतलें एक उत्तर उलयलें हांव कसलें न्हय तेणी म्हाका घट्ट धरिलें अशी मॅडम तूं एक सांगला न्हू हेच्यान समजतलें पुरा समजतलें गो काय जायना म्हूण सांगून तितलें एक उत्तर मागीर ती तिगेल हॉस्पिटला चमकली या जाव न्हू ऑलमोस्ट 1 वर्स जालें मागीर म्हाका तिगेल गुर्तय ना म्हाका तिगेल उडगासूय ना 1 वर्स नंतर 1 दिवस ती चेडा घेवन आयली तेन्ना ती येवन चेडा देवन कसकी स्वीट आनी घेवन आयला कसलें कोण म्हणटरी तूं म्हणटा तूं उडगास आसवे हांव कोण म्हणाली म्हाका गुर्त ना तेवे त्या मास्क आनी घाल न्हू कोणाक कसं मेळटा मॅडम तूं उडगास आसवे 1 वर्स फुडें हांव हांगा आयली एक घंटो मात्र हांव हांगा आशिल्ली तूं उडगास आसवे तूं गट्टी धरिला हांव म्हणाली ते म्हणटर उडगास येयल म्हाका की तूं म्हाका तितलें एक उत्तर म्हणलें समजता म्हळ्यार तेन्ना कसं दिशी वच हांव तिका ट्रिटमेंट दिनी ते कसं ते चेडू हुशार आसा तिवे हुशार आसा चेडू आतां 1 वर्सा जाला ते दाखोवच्या म्हूण घेवन आयली म्हळ्यार ते एक एम्पथी म्हणटा पळय एक कम्युनिकेशन एक एम्पथी विच मॅटर्स अ लॉट सो येव न्हू एक तितलें सांगून जमगल ती म्हाका कसलें न्ही तूं म्हाका हांव तुका धरिलें म्हाका तितलें उडगास आसा ते तिने धरलेलें म्हणटर म्हाका उडगास येयलें हांव एकलेन म्हाका हग्ग केलेलें बाई म्हूण बट ऑल दी स्मॉल थिंग्स बट विच मॅटर्स अ लॉट म्हणटा पळय आमगेलें ते डॉक्टरा प्रोफेशनान तूं ट्रिटमेंट एक जागा बट एक उलोवचें आणि एक म्हळ्यार यू पुट युअर सेल्फ इन देअर शूज म्हणटा पळय इट्स केअर टेकिंग राइट सो इट्स नॉट ट्रीटमेंट राइट सो ट्रीटमेंट पुरा बट एक आमगेलें एक कम्युनिकेशन की अशी जातलें अशी जावच्या पुरो ते एकच पळय दॅट मेंटेन्स द ट्रस्ट कॉन्फिडन्स दिले रे एस्पेशली चेडवाल विशयारी राइट एक इतलेच कसं एक विशयारी समजत म्हणून म्हणल्यार that has a weightage that gives a confidence to the person on the opposite side. Right. Yeah, so that's so that hospital part हांव सांगेल तुमकां so that 3 म्हयने was so difficult म्हळ्यार हांगा skeletal staff काम करून म्हळ्यार कशें मिगेल 20 हांगा आमी ICU मॅनेज करतना 50% of my staff became positive so every week you are scared that मिगेल doctor became positive so कशें म्हळ्यार पुरा जर आमी पॉझिटिव्ह जाल्यार पळोवच कशी बट देवा देन 50% पॉझिटिव्ह जाल्ले 50% सम जावन येताना नेक्स्ट 50% वता आशिल्ले बट
the good thing was I have to give the hats off to all the staff that they came back for work. See, it's not easy. तू कोविड जाता तू 14 दिवस निघ तर कसला जाऊ का ज्याला म्हणून दिसते एक मनान तू बट एक तांकां आमी डेली आज हांव तुमकां म्हणलेलें पळय ते चेडूं हुशार जाल्ले 1.5 वीक आशिल्ले तागेले वट्टू पुरा सिस्टर्सान फोटो काडला आगेले निमित्त आमी पुरा पॉझिटिव्ह जाल्लेले म्हणून आज आमी समजले ते चेडूं समजले नाही आतां हास येता ते उलयतना बट त्या वेळार अपास येवची ड्युटीक वॉज नॉट इजी आनी तेन्ना कशी म्हळ्यार कर्फ्यू आशिल्लो मागीर पुरा आमी हें घेवन वचका म्हळ्यार VP सो तांकां आमी एम्ब्युलन्स पेटयत आशिल्ली तांणी ड्युटीर येवका जाल्यार आनी कशें म्हळ्यार तांणी हांगा एक हॉस्टेल कोण दिलेलें ना तांणी अपास घर कडेन वच्ची कशें तांणी कोवीड पळयताच ना सो दे यूज टू स्टे इन द हॉस्पिटल तांकां पुरा जनाक कशी एक वारा ड्युटी एक वार हांगा रावचें पळोवचें टेस्ट करचें निगेटीव घर कडेन वचचें देन एक वीक तांणी थंय घर कडेन आयसोलेशन सो त्या एंटायर आत्तां आलोचन केल्यार पळय कशी आमी केल्लें म्हूण दिसता बट आनी हें हॉस्पिटल मात्र न्ही हॉस्पिटलांत ताकून घर कडेन वतरी अगेन यू आर गोईंग बॅक टू अ प्लेस वेर दे आर नॉट एक्सपोज्ड आनी आमकां भंय आमगे निमित्त तांकां कसले जावचें नाका सो आमकां कशें आशिल्लें म्हळ्यार घर कडेन वतरी मी आमगेले बाथरूम विंगड ड्रेस फुल्ल चेंज करका न्हांवचे विंगड स्टीम घेवका विंगड I remember आतां सांगताना हें जाता बट एप्रील मे आय थिंक सो अबाउट फॉर 3 months आय डिडंट अलाव माय चिल्ड्रन टू हग मी सो तांणी धांवन आयल्यार ना दूर राब तूं येवचें नाका लागीं म्हळ्यार तितली भंय कळ्ळें आय यूज टू स्लीप सेपरेटली म्हाका एक विंगड रूम तंतू हांव राबचें तंतू म्हळ्यार मागीर पळय तांचें टेंशन विंगड घरान तूं एक कसं नमुने हें लायफ जालां म्हूण दिसचें तूं करतस वय बट न्हिदोवच विंगड जेवण पुरा जनाल जेवण जाता मागीर एकलेन बसून जेवचें कळ्ळें मागीर आनी अम्मान येवची नाका गो तूं एकलू बस हांव म्हणचें नाका नाका म्हळ्यार भंय जाता आमगेले निमित्त तांकां जावचें नाका सो बट कसं म्हळ्यार म्हगेली अम्मा मस्त धैर्याची म्हळ्यार आय वूड से दॅट वॉट एवर आय हॅव गॉट यू नो दॅट शी इज आयन लेडी सो शी इज व्हेरी बोल्ड आनी करेजियस कसलें जायना म्हणजे आसतना मागीर आमी आसा ते आमी पळोवन घेताची तूं थंय पळय हांगाय आमी पळयताची तो ती भिना सो तशी तिक तशी पळोवन पळय म्हाका एक धैर्य आशिल्लें की घर आनी मेल बामुणे तांणी दोगूय एक स्ट्रॉंग हें कसं म्हणटा पिलर्स ऑफ माय हाऊस सो तांणी दोन्ही जन पळोवन घेताच म्हूण एक हें आशिल्लें आनी कांय जायना तूं वच कर आमगेले जना आमी करका तशें म्हणून आनी तें कॉन्फिडन्स पळय दॅट आय थिंक सो दॅट मॉरल आनी इमोशनल सपोर्ट इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हण आमी करता वय बाय चान्स आमगेले निमित्त आमगेले घरांत तुला कोणा जाल्ला री कशी म्हणून बट एक कसं म्हाका वॅक्सीन जाल्लेलें वी गॉट इट इन द फर्स्ट वेव आमकां पयल्यान तूं जाल्लें बट तांकां जायनी ना सो तें एक भंय आशिल्लें आमकां वॅक्सीन घेताना मस्त कितली जन अनवॅक्सिनेटेड तेन्ना आमी तांकां कितली त्यावेळी एक काम आशिल्लें पुरा जन आमी घेतला वॅक्सीन घेयाची काय जायना आमगेले वेळ जाल्ला कसल्या तुमी भिवचे घेवच्या काय मस्त हेजिटेन्सी आशिल्लें आतां पूण व्हडना नाव द थिंग्स हॅव चेंज्ड आय हॅव 2 questions for you. One is what is your message for the youth going further for our audience? Yes. सो कसं एक म्हळ्यार हार्ड वर्क तुम्ही हार्ड वर्क पर्सिवरन्स खंयचेय प्रोफेशन घेयाचें हांव म्हगेलें म्हूण म्हणना खंयचेय प्रोफेशनान तूं एक कसं म्हळ्यार देर इज नो सिक्रेट हार्ड वर्क हॅज इट कॅनॉट हॅपन बाय एक्सिडेंट यू हॅव टू पुट इन ऑल युअर एफर्ट्स पर्सिवरन्स म्हाका कसं लायक जाता तर कोणेंय म्हगेले वर फोर्स केलेलें न्ही म्हाका मस्त जनान सांगिल्लें तूं ट्राय करी विंगडान तूं लायक मार्क मेळ्ळा बट म्हाका लायक जाता म्हूण हांव सो when I look back आता हांव हें काम करतना म्हाका कसलें हें दिसना म्हाका खुशी जाता हें काम करतना बिकॉज आय डीड वॉट आय लायक्ड सो वॉट यू लायक प्लीज यू नो डू दॅट अँड पुट युअर हार्ड वर्क आनी कसं म्हळ्यार अपग्रेड करता आपणाच्यात म्हगेलें हांव कसो एक 15 वर्स फुडें शिकलें हांव तेची करता म्हळ्यार जायना हांव आतां कोविडा टायमान तूं आमकां कशें म्हळ्यार आमकां शिकचें आशिल्लें आमकां कितले की वेबिनार्स आशिल्ले आमकांय कितले की PDF आमकांय टेस्टनी आशिल्लें म्हळ्यार वी शूड अपग्रेड अवर सेल्फ आज हांव चेडूं ट्रीट करता जाल्यार हांवें एक प्रोटोकॉल करून दवरका मायल्ड जाल्यार कसो करता सिवियर जाल्यार कसो करता हें जाल्यार कशी करता तें सो आमी आमगेलें नॉलेज अपग्रेड करता आनी एक कसं म्हळ्यार एक यंगस्टर्स आतां हांव तुमकां टिचरा विशयी म्हळ्यार कशें म्हळ्यार आय हॅव बीन अ फेलोशीप टीचर म्हळ्यार आतां तें हांव जे नियोनेटल इंटेन्सीव केअर केला पळय तें हांव म्हगेले अंडर चेडूं घेवन पोस्ट ग्रॅज्युएट जालेलें हांव तांकां शिकयता नियोनेटॉलॉजी सो तांणी म्हगेले अंडर शिकताची सो तें म्हगेलें एक ड्रीम आशिल्लें म्हगेलें आम्म टीचर म्हूण म्हाका एक टीचर जावपा पळय सो आय थिंक सो आय हॅव गॉट गिव बॅक टू प्रोफेशन तशें म्हण डॉक्टर जावन टिचराचें एक प्रोफेशन म्हगेलें एक जें ड्रीम आशिल्लें पळय सो आय कूड रियलायज दॅट ऑल्सो सो
ते हांव तो तांकां पळयतना वेन यू आर देर विथ द यंग मायंड्स पळय एक दिसता यू लर्न अ लॉट फ्रॉम देम म्हळ्यार कसलेंय म्हूण तांगेले थ्रू नवें शिकच्या मेळटा तांणी कसं नवें केलां करच्याक सो ऑलवेज बी इन कॉन्टॅक्ट विथ डिफरंट पीपल अँड यंग मायंड्स आय वूड से. द सेकंड क्वेश्चन इज तुमी आतां थर्ड वेव इम्पॅक्ट आसा चेडवांक वॅक्सिन्स ना तांकां कसले तुमी टिप्स शेअर करता की पेरेंट्सांक. सो आतां कशें म्हळ्यार आतां 15 to 18 आयला वॅक्सिनां सो आनी थोड्या वर्सां भितर म्हगेले 12+ सूर जाता वॅक्सिनां. बट कोवॅक्सिन इज टेस्टेड फॉर 2 to 18 रायट. या सो 2 to 18 सो ते हगूर तांणी म्हळ्यार एक बॅच जावन सूर करताची. सो आतां दीस इज ऑलमोस्ट 15 to 18 आय थिंक सो आमी ऑलमोस्ट कितली की 50 lakhs plus वी हॅव ऑलरेडी वॅक्सिनेटेड. अबाउट 7.6 crores आर देर इन कर्नाटका. सो आय थिंक सो दॅट वील हॅपन. आनी मागीर आतां बुस्टर सूर जाता. मागीर चेडवांक आतां ओवर द 6 months आय वूड से पुरा 12+ सूर जावच्या पुरो आनी 2+ आतां ते फेज 3 ट्रायलांत आसा सो त्या वेळेस सूर जाता. बट कसं म्हळ्यार आत्तां प्रेझेंटली बिकॉज ऑफ द थर्ड वेव हें आतां ओमिक्रॉन डेल्टा आशिल्ले निमित्त कसं म्हळ्यार वी शूड फॉलो करचें आमी तें फिजिकल डिस्टन्सींग जेवो क्रावड वच्चे जेवो ट्रॅव्हलिंग जेवो खंयचे इम्पॉर्टंट आसा पळय तितले मात्र वी शूड एज सिटिजन्स आमी थोडे प्रिकॉशन घेवका की कॉफ एटिक्युएट्स आनी मागीर मास्क फॉलो करचे ते पुरा आमी इस्पेशली चेडवांक कित्याक म्हळ्यार चेडवां आर सुपर स्प्रेडर्स सो तांगेल निमित्त मस्त जनाक स्प्रेड जावं चान्स चड. तांकां मस्त अफेक्ट जायच ना म्हळ्यार तांकां तितली सिरियस वी आर नॉट सीइंग दे आर ऑल्सो जनरली हॅविंग माइल्ड सिम्टम्स लायक अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन्स आसा तांकां. केलो टायम मात्र आमी पळयला कसं म्हळ्यार चेडवांक कोवीड जातरी अबाउट 6 to 10 weeks जातर तांगेलांतू भितर एक इन्फ्लमेटरी सर्ज येता तांकां आमी MISC म्हूण म्हणटाची. सो ते आयिल्ले तेन्ना मात्र फ्यू ऑफ द किड्स हॅव रिक्वायर्ड ICU एडमिशन्स बट मेजॉरिटी हॅव डन वेल. सो इफ यू सी द डेटा जनरली चिल्ड्रन आर कोपिंग वेल विथ द इन्फेक्शन बट एक जातर एक भंय आसता. सो जातर जनरली कशें म्हळ्यार द ट्रिटमेंट रिमेन्स द सेम फॉर द माइल्ड कसं म्हळ्यार तांणी पॅरासिटामॉल हायड्रेशन समो दवरका आयसोलेशन करका कॉफ एटिक्युएट्स फॉलो करका समो उदक पिवका आनी ताप आनी आयल्यार पळय पॅरासिटामॉल आनी तुमगेले डॉक्टराक कनेक्ट करका की तुमगेले कोण रेग्युलर पिडियाट्रिशियन जो फिजिशियन आसा पळय ताका यू ऑलवेज कीप इन लूप एंड एवरी डे यू नो टॉक टू देम ऑर डू अ व्हिडिओ कावन्सिलींग ऑर वर्स्ट केस आमी आतां पळयताची म्हळ्यार कोवीड जाल्यार आमी वी टेक देर इज समथींग कॉल्ड एज फीवर क्लिनीक म्हणून आमी एक केला. सो थंय आमी वी टेक प्रॉपर प्रिकॉशन्स एंड वी गो एंड वी चेक द किड्स ऑल्सो एंड रायट द मेडिसिन्स एंड ऑलवेज नो कीप इन कॉन्टॅक्ट विथ देम. सो आमकां कोणाय म्हगेले जाल्लेले पेशंटाक कोवीड आसता वी टेल देम दॅट every day you have to connect with us and tell us how is the baby doing. So ते एक इम्पॉर्टंट. मागीर गायडलायन्स आसता की तुमकां ब्रेथलेसनेस जावं जाल्यार चेडा मस्त टायर्ड जावन खावच्या पिवच्याक जायना सो तशें जाल्यार यू नीड एन एडमिशन बट ते मस्त रेअर एक्चुली. आतां आयिल्ले ओमिक्रॉन वेरियंट जे आसा सो मेजॉरिटी हॅव फावंड दॅट ते तितले लंग्सा अफेक्ट जातर ना इट इज मोर फॉर द अपर एअरवेज ओनली. सो इट इज मोर इन्फेक्शियस बट इट इज लिटल ऑन अ माइल्डर सायड. सो एक पटी येवन पुरा जनाक जाल्ल्यार एक पटी इम्युनिटी येवन वता एंड दॅट इज हाव द थर्ड वेव विल डाय ऑफ. आनी ताज नंतर इट इज लायक एन एंडेमिक इट इज गोइंग टू स्टे विथ अस वील गेट क्लस्टर्स बट देन बाय दॅट टायम द वॅक्सिन्स विल बी अवेलेबल. सो यू हॅव टू फॉलो द प्रिकॉशन्स अँड टेक द वॅक्सिनेशन्स. आनी चेडवांक तर मेन कसं म्हळ्यार एडल्ट्सांक वॅक्सिन जेवका सो समथींग वॉट वी कॉल एज कुकुनींग म्हणटाचे चेडवांक आतां वॅक्सिन ना जाल्यार घरकड आशिल्ले पुरा एडल्ट्स वॅक्सिनेट जाल्यार तांणी ऑटोमॅटीक प्रोटेक्ट जाताची. आनी वॅक्सिन जावन जे तर म्हाका कोरोना आयल्यार म्हाका तितले सिवियर येना. सो तशें म्हणटाना हांव आयसोलेट जाल्यार हांव विंगड जाणां दिवचे चान्सेसय उणे. सो तशें जाल्यार चेडूं ऑटोमॅटिकली वील बी प्रोटेक्टेड. सो द एडल्ट्स इन द हाऊस शूड बी वॅक्सिनेटेड टू प्रोटेक्ट द चिल्ड्रन. ओके या ओके. सो तुमगेलो इंटरव्यू घेतना म्हाका फील जाता सर दॅट यू आर व्हेरी पॅशनेट अबाउट युअर प्रोफेशन यू आर डुईंग वेल इन इट. ओके अदर दॅन दीस what else is Dr. Maneesha? सो डॉक्टर म्हूण मात म्हणटा तुमी म्हणटा हांव कितली की पटी मस्त जना सांगता डॉक्टर म्हूण एक आपोवं नाकाची मनीशा म्हणून आपोवयाची बिकॉज देर इज वी हॅव अ डिफरंट एस्पेक्ट फॉर दॅट. सो डॉक्टर इज येस अ प्रोफेशन बट कसं म्हणारी आमी ICU आशिल्ले निमित्त इट हॅपन्स दॅट वी ऑल्सो कॅरी अवर प्रोफेशन ॲट होम बट तशें म्हणटा न्हय एज मच एज टायम हांव घरकड आसतना आय ट्राय दॅट आय एम नॉट ऑन फोन ऑर एनी म्हळ्यार हें देन इट इज इम्पॉर्टंट दॅट
where I give a family time to my kids, you know, sit with them or chat with them or play with them or you know त्यांनी कसं सांगतात जेव्हा तांगेल कसं वाजूच्यान तू भितर हें आसला री तांकां हेल्प करचें. सो I try and give. I may not be 100% successful as I said, but I try to give that time with the kids. मागीर कसं म्हळ्यार एक मी टायम म्हूण म्हणटा पळय की which is not a profession, not हें अशें फ्रेंड्सा वांगडा उलोवचें. सो मागीर एक 1 hour walk आसा. If as much as possible I try go for a walk where I can talk with my friends, which is not you know, which is not medicine, which is not, so connect with all childhood friends and talk about Mumbai or so catch up with you know relatives and cousins. So ते एक me time जेव्हा अपार्टमेंटान तूं मस्त फ्रेंड्स आसात न्ही so we who are not doctors, so we catch up with each other, go for a breakfast, you know, go for lunch with them. मला पुढे आता कोविड टायमान जायना, but otherwise go with them. Magiri my husband is a passionate, he loves driving, so we go for these unplanned road trips. So which is very nice, you know. Mast plan kornu amgal dogale schedule antu jaina. So one day these outings we do a lot, where one day if there is a off we go with kids. Both of us like a little bit of trekking and yeah, so sana lagi chi guddi chadche. So that we do, or one day a trip to a temple which is nearby, go and come back. So this is all we can you know accommodate. Not a long term trips तश जाय नी म्हण जाल्यार at least we try and do these things. Okay. So Maneesha, तुम्ही सांगितलं जेव्हा डॉक्टर काण सांगता सर तुम्ही इतलं पुरा अचीव केला आता आणि नेक्स्ट 10 years भितर आणि कसं माइलस्टोन्स तुम्ही अचीव करता म्हणलेला. एक कसं म्हळ्यार आतां सद्या आमी आय एम वर्किंग फॉर hospital where I render my services to intensive care. So आमगेले एक आसका हॉस्पिटल जेव्हा आमगेले एक क्लिनीक जावन आसका म्हणून एक ते एक मना आसा. आनी एक डावन द लायन मे बी GSB कम्युनिटी खातीर आमगेले जना खातीर कसले एक सर्विसेस करका. म्हळ्यार हांव कारकळान तूं मस्त आमगेले बामणाल गांव कारकळ, सो ताजे म्हाका मस्त इन्फ्लुयन्स आसा. सो थंय हांव मस्त पळयलां डॉक्टर्सांक आनी तांणी फॉर द कम्युनिटी वॉट दे आर डुईंग. सो मस्तपटी आमी थंय वताची आनी म्हाका तांची कम्युनिटी इज व्हेरी क्लोज नीट आनी तांणी कशी एकल्या हेल्प करताची तें पुरा पळयलां. सो एक आसा की डावन द लायन्स मे बी एक पट चेडू ओड आनी जेतरी एक पटी आमगेले कसले जना खातीर कसले करू जज जाल्यार. सो विच आय ड्रीम ऑफ ते व्हेरी नायस. या सो ते एक रॅपीड फायर राउंड म्हणून तुमकां क्वेश्चन पेपर लीक जावन आसचे पुरो म्हणून तुमगेले बामणाले आमी अशी इंटरव्यू केलेले, बट स्टील आय ट्राय टू चेंज द क्वेश्चन्स अ लिटल. ओके, तुमगेले फेवरेट टेंपल खंयचे? ಸೊ ಮಿಗೆಲ್ ಆ್ಯಕ್ಚುಲಿ ಅಮ್ಮ ಕರ್ಕಳದಕ್ಕೂನುಚಿ ಅಜ್ಜಿ ಕರ್ಕಳದಕ್ಕೂನುಚಿ ಆನಿ ಬಮ್ಮುಣಿ ಕರ್ಕಳದಕ್ಕೂನು. ಸೊ ಕಾರ್ತಿಪುನವ ತೇರ್ ಇಸ್ ಬೀನ್ ಅ ಪಾರ್ಟ್ ಆಫ್ ಮೈ ಲೈಫ್ ಇವನ್ ಬಿಫೋರ್ ದ ಮ್ಯಾರೇಜ್. ಸೊ ಕಾರ್ಕಳ ವೆಂಕಟರಮಣ त्या देवस्थानात कितली ते एक डिवाइन म्हणटा पळय ते वत्तर एक ते एक फिलींग येता पळय. सो दॅट्स माय फेवरेट टेंपल. आनी एक बॉम्बे होड जाल्ले निमित्त सिद्धिविनायक केन्नाय म्हळ्यार खंयचेय एक अचिवमेंट जाला आमी केन्नाय थंय अम्मान आनी आनान वरचें आशिल्लें. सो आत्ता गेल्यार वच्चें आसा. सो दीज टू टेंपल्स हॅव अ स्पेशल प्लेस इन माय हार्ट. व्हेरी नायस, व्हेरी नायस. तुमगेल फेवरेट डिश? कारकळा सम्रादन जेवण म्हाका मस्त प्रिती. मिगेल म्हळ्यार इन जनरल कारकळा केन्नाय गेल्यार मिगेल माय मावान केन्नाय मनीशान येवचें आसलें म्हूण म्हणल्यार निमगून दवरचें आशिल्लें की सम्रादन आसा ह्या वेळार म्हणून. सो तशी आनी कारकळा प्रसाद तो पेजे पोळो. सो म्हाका तें मस्त प्रिती. आमची गेल डिश तुमी निमगिल्यार पातोळी मिगेल फेवरेट. आनी मिगेल अम्मा आनी माय दोनी दे आर व्हेरी गुड कुक्स. म्हळ्यार आमची गेल रांदप इज नो सो तांगेल तशी हें कोर न्हू मैयल सायडाक एक्चुली सुंगटा फण्णां उपकरी न्ही. इट इज व्हेरी व्हेरी यू नो वय वय. आनी अम्माले पुरा म्हळ्यार म्हाका पत्रडो जेवो पातोळी जेवो तेंडली बिब्या उपकरी पायसू. सो आनी प्रती एक ओकेजनाक कसं करका पळय ते मायेन आनी अम्मान पुरा कोर न्हू पळय ताची हें जेवण चेडूवांक ताजे विशयी कळ्ळ न्हू. सो आमची गेल रांदप मस्त
इश्ट बट ऑन द अदर सायड म्हाका आनी सुधिराक दोगांकी आमकां विंगड क्युझीन ट्राय करचें मस्त इश्ट आसा मेल बामून जपान आशिल्लेची 4 वर्सां सो बोथ ऑफ अस लायक जॅपनीज क्युझीन व्हेरी मच सो सुशी टेम्पुरा आनी त्या पुरा ट्राय करचें आसा बट वी आर हार्डकोर GSBIs at heart. Okay, that's nice. Which is your favorite holiday destination? हॉलिडे डेस्टिनेशन मेल बामणान सांगिल तशीची गोवा इज अवर गो टू म्हणटा पळय लागीं आशिल्ली निमित्त वी कॅन ड्रायव्ह ऑल्सो अँड अनेक कसं म्हळ्यार थंय तुमकां म्हळ्यार आमगेले नारलेल तालांतुले आनी जलकी आनी पुरा थंय मेळटा सो अँड यू कॅन रिलॅक्स देर सो इट्स अ क्विक गेट वे सो दॅट इज अँड द अनदर वन इज आय वूड से कारकला अँड मुंबई बोथ सो इट्स लायक दॅट होमली फिलींग अँड कारकलांतूय आमगेले मम्माले व्हड घर जावन आमगेले जावन हित्तलांनी जावन पळय सो इट इज इट्स ऑल्सो हॉलिडे एक 2 दीस आसल्यार पळय थंय वच्चे जेव्हा मुंबईन तूं आमगेले घर आशिल्लें थंय वच्चे थंय फ्रेंड्सां मेळचे सो दॅट आय थिंक सो इज व्हेरी रिलॅक्सिंग दॅन टू कन्सिडरिंग एनी इंटरनॅशनल ऑर दॅट डेस्टिनेशन. Wonderful. So modest of you. Which is your favorite Youth of GSB program? यूथ ऑफ GSB आमगेले घरान तूं पुराय जन म्हळ्यार फॉलो करताची सो तांतू ते तुमगेले लायव्ह प्रोग्राम आसता पळय ते म्हळ्यार तेर पळयलेले आमी मागीर सोमार प्रवचन आनी आशिल्ले सो ते माय आनी आम्मान कोणेय पळयतना जनरली आमकांय ते तांणी पळयतना एक कसं पळयत आसाचे आमी पळोवया म्हणून तशें जावन तांणी फॉलो करताचे ते सो ते आय थिंक सो ताजे निमित्त एक्चुअली लायव्ह कसं जास्त आसा आमी म्हळ्यार स्पेशली कोवीड टायमान आमकां पच्चा जायनाशी तुमी ते पुरो आमकां दाखोवन पळय एक आमगेले चेडूआंक एक कल्चर म्हणटा पळय कसं म्हणून कळटा म्हळ्यार आमी आतां तुमी म्हणटाना तुमी त्या पुरा तेर दाखयताचे आमी आमगेले चेडूआंक कारकळ तेर कार्तिपुणे व्हर न्हू तांकां एक कळका आमगेले रूट्स कसले म्हणून इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट दॅट दे शूड नो सो आनी ह्या पुरा प्रोग्राम सांग दाखयला तांकां एक कळटा म्हणून सो आमी पळयतना कसं जाता म्हळ्यार घरकडे तांणी पळयताची सो दे ऑब्जर्व अस सो तशी तांणी वी ऑल फॅमिली इज अ पार्ट ऑफ युअर यूथ ऑफ GSB प्रोग्राम. Thank you. Which is your favorite festival? maybe Mumbai असली मी तर गणेशा फेस्टिवल आय वूड से इज माय फेवरेट फेस्टिवल हांगा एक असं जाता म्हळ्यार आमगेले अपार्टमेंटान तू गणेशा दवरताची आनी म्हाका अन्ना ते हांव सांगिल तशी 1.5 दिवसां गणपती आसता शिमेल मानता ते आनी बामणान ते कशें म्हळ्यार देवा पान वाडचे आसता आमगे लागीं गणपती पान वाडचे सो तशी जावन घरान तूं पुराय जन वट्टू आशिल्ली निमित्त कसं जाता म्हळ्यार एक ते एक फेस्टीव मुवमेंट आनी म्हळ्यार आरती जावन हें करचें आसता पळय सो त्या मस्त खुशी आनी सेकेंड कारकळा तेर आनी कार्तिपुनवा म्हळ्यार दॅट इज अ पार्ट ऑफ अवर ट्रेडिशन अँड आनी ते एवरी टायम वच्चू न्हू कोर न्हू कसं जाता म्हळ्यार एक नमून तूं ते कनेक्ट डेवलप जाता आनी ते गोपूरला आमगेले घरा लागीं आशिल्ले निमित्त रात्री पुराय राबचे उत्सव पळोवचे सो ते मस्त लायक जाता. Very nice. Other than that, I think we are done with all the questions. You've been very nice. Thanks for the time. Yeah, thank you so much. Thank you very much for the time. सगळी यूथ ऑफ GSB टीमा परवागे हांव तुमकां धन्यवाद म्हणटा. आमगेले कम्युनिटी खातीर चेडवाल खातीर सगळ्या हेल्था खातीर तुमी एक डिसिजन तुमकां लायफाक घेतिल्ले आज ही ताजे बेनिफीट मस्त जाणां मेळटा सर. So thank you very much. And Miguel Mankiche, I think so everybody मला तुमगेल प्रोग्रामा दाखून हांव कशें आयकताच पळय डॉक्टर्स एंड इंजिनियर्स एंटरप्रेनर्स बिजनेसमॅन सो एवरीबडी इज डुईंग देअर बिट आमी डॉक्टर म्हणून न्हय म्हळ्यार तुमी आमकां अशी हें कोर न्हू एनकरेज कोर न्हू आमकां आमगेली स्टोरी सांगची तशी केलेले निमित्त पुराय जाणां कळलेले निमित्त कोणेय एक यंग मायंड एनकरेज जावन न्हू ताणें एक डिसिजन घेवन न्हू कसलें केला रे आमकां तांतूची कसं म्हणटा पळय एक मराठींत खारीचा वाटा म्हणटा पळय एक सॅटिस्फॅक्शन एक आसता सो तशी थँक्यू तुमकां आनी तुमकां ऑल द बेस्ट आनी बेस्ट विशेस फ्रॉम माय सायड टू कंटिन्यू अँड ग्रो फर्दर. आमगेलें इन्स्पिरेशन कोणा म्हणटाना आमगेले नॉर्मल लायफान तूं म्हाका दिसता कसं म्हळ्यार तुमी जनाले उलयता पळय तांतूच कितली की जनां इन्स्पिरेशन मेळटा अँड तांचो एग्जाम्पल म्हळ्यार आमगेले साना चेडूं आसात पळय तांगेले आनम्मा म्हळ्यार 3 महिने चेडूं ICU आसतना कशी स्ट्रॉंग राबून
त्यांनी कशी ते फाईट करता पळय तांगेलकडच्यान हांव मस्त शिकला म्हणारी आमी म्हणटाची आंगेलकडच्यान हें बुकू वाचून म्हाका हे सना सना गोश्टीन तुवें मस्त पळय इन्स्पिरेशन मेळ्ळा म्हाका कितली फाटी म्हाका कुडगास आसा की चेडूं 600-700 ग्राम आसतना हांव म्हणला तें आनंद की कश्ट आसा क्रिटिकल कंडिशन तेन्ना तांणी मिगेल लागीं राबून मिगेल हात दवरून मॅडम तुगेले बर विश्वास आसा तुमी करता म्हणून गो तसा म्हाका धैर्य आसा तुमी कराची आमगेलें चेडूं हुशार जाता म्हणून एक ते पॉझिटिव्हिटी दिता पळय तांणी त्या लेवलार तांकां येता ना पळय आमकां बदल दिसता मिगेल न्हू ICU आशिल्लें तेन्ना म्हाका तांगेल पॉझिटिव्हिटी घेवन म्हळ्यार कसं म्हळ्यार डॉक्टर जाल्यार केन्ना आमी तांगेल पोजिशनां आसता पळय तेन्ना आमी डॉक्टर आसनाची आमी एक ह्युमन बींग आसताची मिगेल माव ICU आशिल्लो ICU आशिल्लो तेन्ना आसतना आमी बामणान तांणी मॅनेज करताना पळय तेन्ना हे पुरा थिंग्स आनी उलयलेले आनी दिलेले पॉझिटिव्हिटी आसा पळय ते मना येता सो तांगेलकडच्यान हांव मस्त शिकलें आनी सना सना चेडूं हें 670 ग्राम हें चेडूं हें हुशार जालें तें सो 670 ग्राम म्हणल्यार 6 म्हयन्यार जाल्लें चेडूं हें सो हें हुशार जाताना एक ते 3 म्हयने आमी काडलेले कश्ट आसा पळय ते आनंदान आमी एक टिमान आनी ते चेडणान हें फायट केलेलें आसा पळय तें पळयतना एक तुमकां हें येता म्हळ्यार कॉन्फिडन्स येता की यू कॅन डू दीस आनी ताजे नंतर मेळ्ळें सॅटिस्फॅक्शन आसा पळय ते इट इज बिलियन लाइफ इज ब्यूटिफुल येस सो थँक यू पूरा आमगेल यूथ ऑफ GSB व्ह्युअर्सांक आज ही तुम्ही डॉक्टर मनीषा PH कुडवा तांगेल विशय आयकलेची तांणी कशी साधने केला तांणी कशी एक साधकी जाल्लेची ताजे विशय आमी अर्थ करून घेतल्याची सो अशीची अनेक एपिसोड घेवन अनेक दिसू आमी येताची अनेक गेस्टां घेवन धन्यवाद